Huske-Khonti Pasot मागणें. हांव जावन आसा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी सैतानांक, रागाक, चामटेपणांक, इमटेपणांक, दुयेंसाक, पिडेक, रोगाक म्हजे वयर कसलोच अधिकार ना. कित्याक हांव जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर. हांव बऱ्या वरवीं वायटाचेर जैत व्हरतां. हांव जावन आसा जिव्या देवाचो आनी हांवें सैतानाचेर जैत व्हेलां. कारण जो म्हजे भितर आसा तो पवित्र आत्मो संवसारांत आसलेल्या आत्म्या परस अदीक बलिश्ट. हांव कसल्याच वायटाक भियेना, कित्याक देव म्हजे सोवें आसा. म्हज्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें उतर आनी आत्मो म्हाका धीर दिता. हांव देंवचाराच्या ताळण्यांतलो पयस आसा आनी कसलीच भिरांत म्हाका ना. म्हजे विरूध्द वावरूंक पाजलेले खंयचेय हातियार सुफळ जावचें ना, कित्याक म्हजें नितिवंतपण देवा थावन येता. हांव करतां तें सगळें सुफळ जाता, कित्याक हांव व्हांवत्या उदकाचे देगेर लायलोल्या एका झाडा परी. म्हाका आतांच्या नश्ट्या काळांतलो देवान निवारला, कित्याक हीच जावन आसा देवाची खोशी म्हजे सोवें. कसलेंच वायट म्हजेर येवचें ना. खंयचेच खास्तीची पिडा म्हज्या तोंबू लागीं पावची ना. म्हज्या सगळ्या वायटांनी म्हाका राखच्याक आपल्या दुतांक देवान हुकूम दिला आनी ते म्हाका सांबाळटात. म्हजे वाटेर जिवीत आसा, मरण ना. म्हज्या बऱ्या कोरण्या वरवीं हांव म्हज्या जिव्या देवाचें उतर सांबाळटां आनी म्हजे दर एके कोरणेंत हांव सुभागी आसा, हांव खुशाल आसा, कित्याक हांव म्हज्या जिव्या देवाचें उतर म्हज्या कोरण्यांनी सांबाळटां. हांव भावार्थाचो धाल घेतां आनी देंवचाराच्या उज्या सारके सगळे बाण पयस उडयतां. जेजू क्रिस्तान म्हाका समोर्तीच्या शिरापांतलो सोडयला. देखून खंयचेय पिडेक वो रोगाक म्हजे कुडी वयर येना जावंक हांव फर्मायतां. सगल्यो पिडा, दोंत आनी सगळे तरेचें वायट जें म्हजे कुडीक लागता तें जेजू क्रिस्ताचे पदवेन आनी बळान ह्याच वेळार मोरून वेता. म्हजे कुडीचो दर एक सांदो बरे तरेन काम करता, जे परी म्हज्या रोचणारा देवान म्हाका रोचला आनी म्हजे कुडीक कांयच वायट जायना जावंक हांव फर्मायतां. जेजू मेंढऱ्याच्या पवित्र रोगतान आनी देवाच्या पवित्र उतरान हांव संवसाराच्या सगळ्या वायट वोंडावण्यांक फाट करतां. हांव म्हजी कूड म्हज्या जिव्या देवाक भेटयतां. म्हजी कूड पवित्र आत्म्याचें मंदीर, जो म्हजे भितर जियेता. हांव म्हजो न्हय, म्हाका जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र रोगतान विकतो घेतला. त्या पासत जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव म्हजे जिबेर केन्नाच वायट उतर हाडचो ना. चिंतनांनी आनी कोरण्यांनी निर्मळपण सांबाळटलों. म्हजे कुडीक कसलेच त्रास दिवचे ना. सोरो, सिगरेट पियेवचो ना. ड्रग्स, विखाळी वखदां घेवचो ना. गरजे भायर चड जेवचो ना. तेमान उपास करचो ना. गर्भपाट, पोजोडपणां, कुडीचो दुरुपयोग करचो ना. देवाच्या मुणयाऱ्यांचेर, पवित्र सोबेचेर, भावार्थाचेर आड, चाडयो वो नांव इबाड करचो ना. हांव जिव्या देवाच्या उतराक पाळो दितां आनी म्हज्या जिव्या देवाच्या उतरा प्रमाणें म्हजें जिवीत चलयतां. आनी तेन्ना देंवचार म्हजे सरशिलो पळून वेता. देवाचें उतर सदांकाल स्वर्गार वस्ती करता आनी हांव देवाचें उतर म्हज्या संवसारी जिवितांत आपणायतां.